Hello friends, welcome to my channel Pinto Cuisine. Hope you all are doing good. आणि आयज तुमकां मामी करपा दाखयतली पोक पारा. सगळ्यांगेलो फेवरेट आणि स्पेशल रिक्वेस्ट आहा आमकां हो पोक पारा व्हिडिओ दाखोवपा. तेका लागून मामीन सांगितलां दाखोवया म्हणटो. आयज तुमकां दुकरा मासाचो पार करून दाखयता आनी 5 बोगले पावल न्हू पुरमेत करया पासाचो. थंय हांवें 1.5 किलो मांस घेयलां आनी तें बरें करून धुयलां आनी आतां तुमकां कातरून दाखयता मिठा मारून. थंय अशें करून बरें करून कातराय आनी स्लायस मारय बरें करून आनी हो साल्लोलें मांस जाय तें आनी सुतांचें मिक्स. आतां थंय अशें करून लांब कातरलें म्हणून आतां आड कातराय कोर घाराय बरें करून सेपरेट करून नाकाय. थंय अशें करून जावपा जाय सारकें. आतां थंय हितून मीठ भरूंक जाय बरें करून आनी तें मागीर पासा बरें करून तोगों जाय तो बरो सामको नाजाल्यार पिड्ड्यार जाता. आतां पयलीं हांव हो पारो जायते जाणांक करून दितालें आनी जायते जाण भायर बी घेवन वयताले आनी आतां रोमिया पिंटोआन सांगिलां हो विडियो धाड म्हूण यूट्यूबाचेर. आतां बरें मिठा मारलें म्हणटकीर तो पांटोल्यांक घायलां आनी तेजें उदक आतां देंवतलें तेजे पासत 15 बासी दवरयाय उदक देंवपाचें. आतां कावार करयाय आनी 2 दीस लागून बरें करून करमो जाय तो. थंय आतां 2 दिसांनी उगवटा थंय काय बरो करमलो तो. आतां तो धुवपा जायो बरो करून थंड उदकान बरो करून धुयाय आनी बरें उदकान घालून दवरयाय एक 15 मिनट. आनी थंय बरो करून धुवन जालो आतां आमी कातोताय. थंय अशें करून कातराय मागीर बरो बारीक कातराय. बारीक कातलो जाल्यार न्हू रोखडो सुकोन येता. थंय हीच सायज जाय आमकां आतां. थंय कातून जालें म्हणटकीर न्हू आतां तें हळदी पीठ मारया. थंय 1.5 कुलेर हळदी पिठो आनी तो बरो करून मिक्स करयाय. तो बरें करून ताटान घालयाय आनी बरें पातळ करयाय आनी सुकोवंक घालयाय. थंय बरें वत आसल्यार तो 2 दीस पुरो नाजाल्यार 3 दीस लागून सुकयाय. आतां थंय आमगे बरो सुकला थंय कटकटीत जाला बरें वत आसलेलें. थंय हांवें घेयलें आतां ओटर कश्मिरी सांगू. कश्मिरी सांगांचेर बरो रेड कलर येता. 2 इंची तिकी 25 घाल्यार पुरो. 1 कुलेर मिरयां 1 कुलेर जिरें 1 कुलेरीन हळदी पिठो. आतां तो सुकें पीठ करपाचो उदक घालप ना. आतां आमगे पिठो रेडी जालो थंय. इतलो करपाचो चड बारीकूय न्हू. 2 इंची आलें घेयलां बरें दोडावपाचें. थंय अशें करून बरें करून दोडायय बारीक जावन दी. 2 लसूण घेवपाच्यो मोटेल्यो आनी अशें करून आलें दोडायलें तशें करून त्यो दोडावपाच्यो. आनी त्या सुकलो मांसाचो हें आलें लाया आनी लसूण लाया. आतां तो आमी हांडलो तो मांसार घालया आनी इनार घालया तितून आनी मिक्स करया 1 कप. बरें करून मिक्स जावन दिया. ही रेसिपी तुमी चोयाय आनी मुद्दम ट्राय करयाय. बरो करून पासां भाजून खायाय आनी शेजारी पासून विचारतलीं आयज दुकरा मासा पारो भाजिलो काय म्हूण. थंय अशें करून मातशें ड्राय आसूंक जायो सारको. आतां तुमी अशें करून इदरां बरयाय नाजाल्यार तुमकां पॅकेटान लागून बंद फ्रिजीन घालून दवरयाय देदो करून भाजून खावपा मेळटा. थंय आतां हो जातकीर न्हू अशें करून 15 दिसांनी खावपाचो. पयलो खायनाकाय कित्याक तो बरो करमो जायो. हो तुमी आतां भाजून खाता तेदोणां पयलीं येदो घालयाय फ्राय करून आनी मागीर पियाव कांतून घालयाय आनी बरो भाजयाय मागीर जालें. ही रेसिपी तुमी ट्राय केली जाल्यार आमकां कमेंटान सांगाय. थँक्यू तुमकां तुमी हितून आमकां मोग दिलो म्हूण. गॉड ब्लेस यू.